सुरवात दिताना गायन करूया आमच्या बापा स्वर्गावेल्या A2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मनात एकाच काळजात तुझे मुखार आमी येता एकाच मनात एकाच काळजात तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आफ्रिकेच्या मिसावांत वावरून देवाच्या राज्या पासत आपलो जीव कोचिल्लो जिम एलियट अशें म्हणटा, जें सांडूंक जायना तें जोडूंक आपले लागीं दवरूंक जायना तें दिता तो पिसो न्हय. He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose. जिम एलियट. साद्या कालाच्या 22व्या आयताराचे सोमोरोबेन वांटो घेतना सोम्या जेजू एक केरीत प्रस्न आमकां. सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. संवसारी वस्तू आपल्याक जिवीत फावो कोतल्यो म्हूण समजून संवसारी वाटेत चलतल्या मनशाक संवसारांत पडसारलोले हिशोब नासलोल्या मनशाचो जीव घेतले कोविड-19 हे पिडेन हालोवन उडयलो. हे पिडेन आमकां देख शिकयली अशें म्हणपाचें सोडुया आनी आयच्या सेवा धर्माच्या नियालांत मेळटली जेजूची शिकवण आमी चालीत घालून सगलो संवसार न्हय पूण आमचो जीव वो जिवीत जोडपाक ह्या मिसा बलिदानांत भोगतेपणान वांटो घेवया. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी जायते पावटी आमचें जिवीत निवारूंक आमी प्रयत्न करूंक ना. आमी बोगसणे मागुया. आनी बराबर आमी म्हणुया, हांव पातकी सर्वपदार देवा आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुदी हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवती सुद्दां सात वार मरी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नदी प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका बागांटा.
सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवपाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार आमी उबारुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व सोपून देणी तुजे तावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुवें म्हाका बुलयलय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बुल्लो. तूं म्हजें वोन गोड देखून तुवें म्हजेर जोयत व्हेलें. हांव दीसभर खेडण्याचो माल जाला. सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलयतां तितलेय पावटी हांवें बोबाड मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटोन. म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलो दीस अपमान आनी केडणी. हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. पूण म्हज्या काळजांत जळटो उजो पेटलासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दमावन दमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूं. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजें ओठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्याचे सावळेंत कुशालकायेन मुरगडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिंतून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा.
बागेवन पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान केल्ले काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें हें: पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसोल्यांक पुटवता ती भेटोवणी हीच. ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलूं दी. तेन्ना देवाची कुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सोपून तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, sorvespora. Zoi, sorvespora. Zoi, sorvespora. वर्तो बाप जेजूचो, मोयमेमोन देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपावण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, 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 sorvespora. Zoi, sorvespora. Zoi, sorvespora. Zoi, sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातयेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजाल्याक वेतलो, जाणट्यांच्या, परम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्राच्या हातांतलें जाय तें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनीक तिसऱ्या दिसाक देव आपणाक पुनर्जीवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो. केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पूण ताणें वळोन पेद्रूक सांगलें, चल सोयताना, फाटीं सरून वच. म्हजे वाटेर आडकोळीचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव होगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव होगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वा आपल्या जिवाचे बदलेक मनशाक कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जोण एकल्याक तांचे करण्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जॉबाच्या पुस्तकांत पयल्या अवेस्वरांत 21व्या वळींत आमकां अशीं उतरां मेळटात. नेकेड आय केम फ्रॉम माय मदर्स वोम, नेकेड आय शाल रिटर्न. आवयच्या कुसव्यान सावन हांव विंगडो आयला आनी विंगडोच हांव परतून वेतलो. हिंदी भाशेनूय अशी एक म्हणणी आसा, खाली हात आये ते हम, खाली हात जायेंगे. हें सगल्यांक खबर आसा, आमी ह्या संवसारांत येता बिश्टी आनी वेतलीं बिश्टी.
पूण ह्या संवसारान जियेता आसतना आमी जण एकलो संवसार एकठांवूंक सोदता, संवसार आमचो करूंक सोदता, संवसारांत आमी जैत व्हरूंक सोदता. आनी ह्याच खातीर आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, तर सगलो संवसार जोडीत आनी तुजो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. सर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचें जिवीत आमच्यांनी कशें साल्वार करूंक जाता. आनी हें जिवीत साल्वार करतलें जाल्यार 2 वस्तू आमच्या जिवितान आमी करूंक जाय. पयले सुवातेर देवाची खोशी आमच्या जिवितान करूंक जाय. आनी दुसरे सुवातेर ह्या संवसाराची आशा आमी पयस दवरूंक जाय. पयले सुवातेर देवाची खोशी हें जिवीत आमचें साल्वार करूंक. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू देवाचो पूत जावनूय ताणें देवाची खोशी आपल्या जिवितान सोदून काडली. आनी आयच्या शुभ वर्तमानात आमी हेंच पळयता, जेजू आपल्या शिसांक सांगता कशे भाशेन आपूण देवाची खोशी आपल्या जिवितान करतलो. जरी शिसांनी ताका मसाया म्हूण घेतला, देवाचो पूत म्हूण घेतलोलो, तरी जेजू तांकां म्हणटा आपल्याक कोस सोंसपाचे आसात. जाणट्याच्या वडिलांच्या हातांतल्यान आपूण कोस सोंसतलो, मरतलो आनी 3ऱ्या दिसाक जिवंत जातलो. आनी हें आयकून पेद्रू तोटाक जाता, अजाप जाता आनी म्हणटा, सायबा हें तुका केन्नाच घडोवंक फावो न्हय. आनी जेजू म्हणटा, सोयताना म्हजे फाटी सर. जेजू कित्याक म्हणटा सोयताना फाटी सर? कित्याक देवाचे खोशे आड फक्त सोयतान येता. जेन्ना आमी देवाची खोशी करूंक सोदता तेन्ना सोयतान खंयच्यान तरी आडकोळ्यो घालतलोच ही देवाची खोशी आमी करना जावंक. आनी ह्याच खातीर जेजू म्हणटा सोयताना फाटी सर. तो पेद्रूक म्हणना पूण सोयतानाक, कित्याक ताची चिंतना देवाची न्हय आसली पूण मनशाची चिंतना आसली. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्याय जिवितांत अशेंच घडटलें. आमी जितले फावटी हें जिवीत आमचें जोडूंक सोदता तेन्ना देवाची खोशी करूंक आमी फुडें सरची पडटली. आनी देवाची खोशी करूंक आमी फुडें सरता तेन्ना जायत्यो आडकोळ्यो आमकां सोयतान घालतलो. आनी तेन्ना आमी जेजू भाशेन म्हणोंक जाय, सोयताना फाटी सर. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां भाग्योन पावलो रोमकाराक बरोवन ही उतरां म्हणटा, ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलो नाकात. आनी जरी तर आमी ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे चल्ल्यार देवाची खोशी आमकां कितें ती सजमची ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, हें जिवीत जोडूंक देवाची खोशी आमी करूंक फावो. जेजून आपल्या जिवितान केली तशेंच आमी आमच्या जिवितान करपाची चड गरज आसा. आयज तावन आमी सायबीण मायच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जाता. आनी सायबीण मायन आपल्या जिवितांत देवाची खोशी सदांच केली. आनी ह्याच खातीर देवान तिका स्वर्गाची राणी कशी तिका मान दिलो. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी देवाची खोशी सदांच आमच्या जिवितान करुया. तेन्नाच आमकां हें जिवीत देवाचें फावो जातलें वा आमचें जिवीत आमी साल्वार करतले. दुसरे सुवातेर जरी तर हांव म्हजें जिवीत साल्वार करूंक सोदता जाल्यार हांवें ह्या संवसाराची आस पयस दवरूंक जाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, संवसाराची आस सोयतान दिता. आमी पळयलां जेन्ना जेजू ओरोण्यांत ताका सोयतान नाडटा, ताळण्यो घालता आनी 3री ताळणी ताका सोयतान घालता, तूं तरी म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार ह्या संवसारांतली सगळी गिरायस्काय कुशालकाय हांव तुका दितलो, सोयतान म्हणटा जेजूक. आनी जेजू ताका म्हणटा सोयताना कोटसर. हांगासरी जेजू म्हणटा सोयताना कोटसर. एकल्याच सर्वेस्परात देवाक तूं बसतलोय आनी ताका ताची सेवा चाकरी करतलोय म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता, म्हणून जेजू सांगता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, खरेंच हांव तरी हें म्हजें जिवीत जोडटलो जाल्यार संवसाराची आस हांवें पयस दवरूंक चड गरजेचें. आनी आमची नदर सर्गीच्या वस्तूचेर आमी दवरूंक जाय. हेंच आमकां भाग्योन पावलो कोलोस्कारांक बरोवन 3रे हावेस्वरान 2रे वळेंत आमकां तो म्हणटा. भाग्योन जुवांवय आपले पयले चिटींत 2रे हावेस्वरांत 15वे वळींत तो अशें म्हणटा, जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे सवें बापाचो मोग ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, खरेंच हांव म्हजें हें जिवीत जोडटलो जाल्यार
हांवें आनी तुमी संवसाराची आस पयस दवरूंक जाय. तर ह्या मिसांत म्हाका आनी तुमकां हीच कृपा मागुया. जेजू म्हणटा आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजो जीव विबाडीत जाल्यार कसलोच फायदो ना. जाल्यार हें जिवीत आमचें साल्वार करूंक देवाची खोशी आमच्या जिवितांत करुया आनी ह्या संवसाराची आस आमी पयस दवरुया. हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागुया. सगळीं आमी उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी उच्चारुया. सत मानता देवाक सर्वोपकार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या गोबी संभवलो आंकवार मरिताय जल्मलो पोस पिलाता काल ताणी कोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका किपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर्वोपकार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तुयतान जिव्यान मेल्ल्यांची मुंजबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. खरेंच आमचें जिवीत साल्वार करूंक आमी देवाचीच कृपा आनी मजत ह्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्या शेल्यांक भावार्थाचो आनी आत्मीक चोरोक दिवंक तांचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोटजेच्या पुराय फायद्याक पडटा तसल्यो ओनीत भ्रश्टाचार वेगळोचार पेस्ट पिडा पयसयतल्यो सवलतो निर्माण करूंक तांकां देवकृपेचो उजवाड बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी लोकांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तूचें फावो तें मोल आनी उपयोग करूंक शिकूंक आनी जिवीत सांबाळटा त्या देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी स्फूर्ती देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचामोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय निंगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेत कश्टवतल्यांक बेगीनूच बेकोवनी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्वेस्परा तुजे मुखार दवरल्यात ती मागणी दोयन आयकून घे. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोन एक गायन करुया दुपाचो जसो पोरमोळ C16. Vordana somesta libertoci Pormeshvara Vordana somesta libertoci Dupaco zoso pulmon Zorta sorga Texporiam chidana Ishvara tuje bukar. म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक.
प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता. तुवें दिलांय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारां सासनाच्या देवा, सर्व काळ आनी सर्व ताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरना वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलें आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर तूं. Sorgadi संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मोरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक करोराचें हें रगत. पातकाचें भक्षण हें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो घोट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी घुडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया करून मागता. खेरीत भाशेन करोना व्हायरसान जी इन्फेक्टेड आसात
सर्वेस्परां तांची काकलूत कर, तांकां पेकोवणी दी आनी ह्या दुयेंसाक बेगीनूच जेजू तुजे सोकतेन तुजे पदवेन वखद फावो कर म्हूण तुजे लागीं मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगाती भाग्योन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. खरेंच आमचें जिवीत तरी आमी सांबाळटले जाल्यार देवाची खोशी आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय आनी ह्या संवसाराची आस आमी पयस दवरूंक जाय. हेंच करूंक आमकां हें मागणें म्हणटा आसतना देवाची मजत आनी कृपा आमकां मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तळण्यांत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवंश नोंत्रेकतां तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा आमचो स्वामी जेजू दर एकल्याचो मोग करता आनी ह्याच मोगान आमच्या काळजांत येवंक सोदताय. सोमयाक घेता तितली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आमचे दोळे बंद करूया. ह्या वेळार आमच्यांनी जेजूक शेवूंक जायना, पूण मात आत्मीक वाटेन जेजू आमच्या जिवितांत येता हें आमी सोत मानुया. तो आमच्या सांगाताक सदांच आसा. ताणें आमकां केन्नाच परो घालूंक नात. तो म्हणटा संवसार सोरो सोयत हांव तुमच्या सांगाताक आसां. ह्या जेजूक तुज्या जिवितांत भोग. ताची गोठाय तुका ह्या वेळार फावो जाता. प्रार्थुया. प्रितीच्या बाबा, स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडून दिल्ल्या ह्या जेवणान
आमची काळजां प्रती मोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं. आनीक सर पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया जो कोण म्हजी सेवा करता. F24. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो. जोय हांव तुमचो दोनी आसा तुय आसतलो सेवक म्हजो. जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव होगडाव सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा. जिवीत सासनाक तो सांबाळटा.